भाग्यवंत जुवामान बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, ताचे नांवी तुमचीं पातकां भोगसोल्यान देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो, ओरंबाक तावन आसा ताका तुमी वळखूंक पावल्यांत. तरणाट्यांनो, तुमी नश्ट्याचेर जैत वेलां देखून तुमकां बरयता. नेणत्या भुरग्यांनो, तुमी बापाक वळखला देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो, ओरंबाक तावन आसा ताका तुमी वळखला देखून तुमकां बरयता. तरणाट्यांनो, तुमी बळिश्ट जाल्यांत, देवाचें उतर तुमचे भितर रिगलां आनी तुमी नश्ट्याचेर जैत वेला देखून तुमकां बरयता. संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सोवे बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच, कुडीची वंदोण, दोळ्यांची आशा आनी गिरेस्तकायेची बोडाय. हें सगळें बापासून न्हय, पूण संवसारांतलें उपजता. तर संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो 2 दिसां भितर नाच जाता, पूण जो मनीस देवाची खुशी पाळता तो सासणाक तोपता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं, प्रितूम संतोसूं. पोरजा पोरजानो, आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बळ वळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान दियात. परमेश्वराक भेटवण्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. जबाब सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं, प्रितूम संतोसूं. पवित्र ताचें मंदीर, सोम्याक थंय नोमान करात. प्रितुमेच्या देसानो ताचे मुखार कोडकोडात. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रानो गाजोवन सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं, प्रितूम संतोसूं. उद्गार. दिसा मदें पवित्र दीस आज आमचेर उदेवन आयलो. येयात सगळ्या राष्ट्रांनो, सोम्यांक नमस्कार करात. कित्याक आज एक व्हड उजवाड संवसाराचेर परजळ्ळा. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आसेराच्या कुळाची फान्युलाची धूव अन्ना नांवाची एक भाकणारीण आसली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बराबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्सांचे पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणी करून ती देवभोक्तीन जियेताली आनी देव मंदीर सांडी नासली. तिणेंय त्याच वेळार थंय पावन सरून देवाक वाखाणलो आनी जेरुजाल्याचे चडवणेची वाट पळोवन आसतल्या सगळ्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली आनी देवाचे समोर ती प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिलियांत आपल्या नाझारेत नगरान परत गेली. भुरगो जाणवायेन भरून घोटायेन वाडून वेतालो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.